आता उदकाचो जो प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा तो मानव निर्मित आसा। गोंयान खरें म्हणजे आमच्या कडेन झरी आसा, बांयो आसा, तळी आसा आनी न्हंय आसा। हेचे उदक जर आमी व्यवस्थितपणान संवर्धन केले, राखून दवरले आनी ते जर वापर केले जाल्यार म्हाका दिसता की उदकाची ही जी शॉर्टेज निर्माण जाल्ली आसा तितूंतल्यान आमी आमचो सुटावो करून घेताले। आमी विसरूंक जायना की पयलींच्या तेंपार गोंयान ह्या दिसांनी चडान चड वापर जो आसा ते झरीच्या उदकाचे करताले। आयज सगळ्यो झरी ज्यो आसा तेंचें अस्तित्व उरचें हेच्या खातीर आमच्या गोंयच्या समाजान कांयच केल्लें ना। आपली बाबा सिवेज टाकी खंय आसपाक जाय, टॉयलेट खंय आसपाक जाय किंवा कचरा आपूण उडयता तो खंय उडयता हेची लोकांक अजिबात दखल ना आनी ताका लागून उदकाचे स्रोत जे आसा ते इबाडीत जायत आसा, नश्ट जायत आसा। आमी जर हे राखून दवरले जाल्यार आमकां आतां आनी फुडें बी पिवपाचें उदक मेळटलें आनी त्याच्या खातीर गोंयच्या लोकांनी येणारो कालखंड जो आसा हो भयानक आसा। उदका खातीर मारामार जातली हालींच आतां आमच्या कडेन सुरू जाल्ली आसा की शहरांनी पिवपाचें उदक कशें किमती आसा तें आनी तें जर उदक जास्त किमती आमकां जावपाक जाय, ते दुरापास्त जर जावंक जायना जाल्यार आमी ह्या नदरेंतल्यान यत्न करपाक जाय अशें म्हाका सांगनशें दिसता। सर, हालीं तो बांबोली प्रोजेक्टाचो इशू जालो आनी तेन्ना ते सारके खोल गेले पळय तेन्ना तिका ते झरे सगळे तांकां मेवले, पूण तांकां एक फायन म्हणून 5,000 दिले। तर असले हितून WRD समज तर 5,000 फायन दिता जाल्यार हितून आनी उदकाचें कशें हें जातलें? खरें म्हणजे WRD जे आसा तेंचो कारभार जो आसा तो खूब थंडपणान चलता। तेंच्यांनी हे दंड दिता आसतना लक्षांत घेवपाक जाय की आमी उदकाचे जे पिवपाचे आनी शिंपणावळीचे जलस्रोत आसा ते उध्वस्त करता आनी ताका तुमी 5,000 फायन दिवन हेतूंतल्यान तेंची सुटका जावची ना। कारण अशा लोकांक जास्तीत जास्त जर फायन दिली आनी त्याचो वापर जो आसा तो दुसरे कडेन किंवा त्याच वाठारान उदकाचे जे झरे आसा, जलस्रोत आसा तेंची राखण करपा खातीर वापरलो जाल्यार म्हाका दिसता बरें जातालें। पूण आमचे जलस्रोत खातें जें आसा तेंच्यांनी ना वॉटर पॉलिसीचो अभ्यास करूंक ना, ती वॉटर पॉलिसी तयार केल्या आनी ते कोपऱ्याक मारून दवरलेली आसा आनी ताका लागून हे प्रश्न जे आसा हे अशेच गंभीर जाताले। खरें म्हणजे ते वॉटर पॉलिसीन खूब उपाय योजना सुचयल्लेले आसा आमी, पूण सरकार कशें आसा की आपालिपाचो खेळ करता आनी ताका लागून गोंयच्या लोकांचें पिवपाचें उदक जें आसा हे तेंच्या तोंडा पासून पयस वचत आसा। थँक्यू सर।